like, subscribe and get notified. The controversial 100 crore rupees project, which included a 30 MLD barrage and pumping station at Murdi Sonarbagh, was initially met with strong opposition from the locals and the Khandepar and Usgaon panchayats. The residents were concerned that the project, which also included a 12 MLD water treatment plant at Savoivrim for Priol constituency, would exacerbate flooding in an area already prone to seasonal inundation. However, the proposed barrage project has been scrapped by the government on Tuesday, bringing joy and relief amongst the residents. आज हांगा आमच्या मुड्डेर WRDन बंधारा प्रपोज केल्लो. फाटली 2 वर्सां हो मॅटर आमी हांगा चलतालो. आमी ह्या बंधाराक इफेक्टेड मुड्डेवेले लोक अख्खे खांडेपारचे मुड्डेवेले सोनारबागचे लोक इफेक्टेड आशिल्ले. आमी हेजेर एजिटेशन फाटली 2 वर्सां आमी एजिटेशन करीत आशिल्ले. आमचे एजिटेशन चालू आशिल्लें तशेंच आमी मागीर फुडें हेजे फुडले एक स्टेप की आमी एनजीटी आमची केस चलताली. आमची 2-3 हियरिंगां जाली एनजीटीन केस चलोवन आनी आयज आमकां डेट आशिल्ली. आमी एडवोकेट फॉलोअप घेताले तेन्ना आमच्या एडवोकेटान आमकां सांगलें आयज तुमची विक्ट्री जाल्ली आसा म्हणून आनी हे आमकां ह्या बंधाऱ्याक सपोर्ट करपाक आमच्या वांगडा आमचे एक्टिविस्ट अभिजीत प्रभुदेसाय, आमचे रामा काणकोणकर, मागीर डायना मॅडम हेंच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट केलो. आमचे सोनारबागचे लोक, आमचे खांडेपारचे लोक, आमचे सगळ्याच्या सहकार्यान हो बंधारा आमची खंय तरी विक्ट्री जाला अशें हांव म्हणूं शकता. आमी फक्त बंधाऱ्याक ओपोज करताले. आमी बंधाऱ्याक ही हांगा आमची बंधाऱ्या सायड आशिल्ली सगळी आशिल्ली आनी आमकां वार्षिक हांगा फ्लड येता. बंधारो जायत आशिल्लो न्ही जाल्यार हेका न्ही आमकां पर्याय नाशिल्लो. आमी शिफ्ट जाल्या बगर तेका आमी आमचो गांवांत आमकां रावपाक जाय आशिल्लें. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 2 वर्सां जाली आयज आमचो बंधाऱ्याचो मॅटर चलतालो. बंधाराचो मॅटर चलतालो. तशेंच आमी ह्या बंधाऱ्याक लागून आमी सगळ्यां कडेन वचून फुड्यान गेले. आमची सीएमा कडेन मिटींग घेतली. प्लस आमी आमचे सभापती रमेश तवडकरा कडेन गेले. आमी गव्हर्नरा कडेन गेले. आमच्या आमदारा कडेन गेले. आमकां कोणीच हांगासर आमकां आश्वासन अशें दिलें ना हांगासर बाबा आमी तुमचे सपोर्ट आसा अशें म्हणून आमकां मेळ्ळें ना. मागीर आमी कितें केलें आमकां आमचो अभिजीत प्रभुदेसाय सर, तशें डायना मॅडम, आमचो रामा काणकोणकर हेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट दिलो. आमची कोर्टान केस गेली, मागीर एनजीटी कोर्टान केस गेली आनी तशेंच तेंच्यांनी हांगा चालू आसतना हांगा 144 कलम लायले. 34 दिसांनी 144 कलम लायले. आमच्या लोकांक भरपूर त्रास जाले. आमी मागीर अशे गांवांनी मिटिंग्यो घेवन आमी थोडे जमोन गांवांनी मिटिंग्यो घेतल्यो. सोनारबागाचे लोक आमकां हांगा येवपाक लागले. आमी थंय वचपाक लागले मिटिंगेक. आमी सगळे लोकांनी एकठांय जावन हांगासर एजिटेशन करपाक हे केलो तेन्ना तेंच्यांनी ते मागीर 144 कलम लायले हांगासर. आनी आमकां 144 कलम करूंक लागल्याक हांगासर आमकां मातशें भयाभीतशें वातावरण जालें. आमकां मागीर हे आमच्या अभिजीत प्रभुदेसायान बी बरो सपोर्ट करून कोर्टान केस वयतकीर आयज आमकां असो न्यूज कळ्ळा की आमी विक्ट्री जाले म्हणून न्यूज कळ्ळा. आनी हांव आमचे सोनारबागाचे लोक तशेंच आमचे खांडेपारचे लोक आनी हे आमचे एनजीटी आमचे अभिजीत प्रभुदेसाय, रामा काणकोणकर, तशेंच सोनारबागाचो आमचो निलेश गावडे हेंच्या मोठ्यान देव बरें करूं म्हणटा, आभार म्हणटा. तशेंच आमचो पंच गांवचो पंच आमचो अभिजीत गावडे हेणी खूब हे घेतला, मेहनत घेतल्या. Sanjay Naik for Herald TV. Watch on Herald TV.